पळय हो आतां ट्रक 1 तारखे सावन हांगा आसा 1 तारखेक म्हळ्यार आज कितले तारीख पळय आज 8 5 दीस 8 दीस 6-7-8 दीस म्हणल्यार आतां हाजी जबाबदार कोण फाल्यां एक्सिडेंट जाता सामको व्हरता आहा फाल्यां पडलो लोक मरतले आनी मरतकच वचतले हाजे सकयल कर्मगाट म्हणटा हाका कर्मगाटार अशीच एक वॉल्त आशिल्लें आनी लोक मरतकर मागीर गव्हर्मेंट जाग जावन ऑथॉरिटी जागे जावन मागीर ताची वॉल्त कट केला आतां 8 दीस जाले आतां आमी इतले फाटल्यान तांच्या विचारलें बाबा काडटा म्हणून तांकां गोश्टीने ऑर्डर केला कितें आनी कितें केला पुणून आतां हें ट्राफीक म्हूण आसा कुंकळे कृष्णा पाटे ट्राफीक म्हूण आहा पुलीस म्हूण आहा त्या PWD हायवे आसा तें कोणांनी ताचे एक ट्रेन घेवन सागी काडपाचो लोकांची बळी वचपाची वाट पळयता काय कितें हें आतां पळय कशें वॉल्तार हें आसा आनी 8 दीस जाले आयच्यान 8 दीस हे हांव म्हणल्यार आमी कितले फावट विचारलें कल काडे कल निकालने म्हणटा म्हणलें पण पुलिसांक ट्राफिकेक जावं PWD हें पडून गेलें ना लोक मरपाची वाट पळयता काय कितें लोक मरतले मागीर जागे जातले अशें जातले ताबडतोब एक 2-4 तास ना एक 12 तास उरता 8 दीस उरप म्हळ्यार कितें सरकार न्हिदला काय ताची गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी न्हिदला कोण न्हिदला काणकोणचो करमल घाट हो सदांच चर्चेत आसा कित्या खातीर तर हांगा जावपी एक्सिडेंटा खातीर एक तर हांगचे रस्ते एकदम अरुंद आसात आनी सलग एक्सिडेंटाची मालिका आसा ती हांगा चालूच आसा अशान जेन्ना एक व्हडली गाडी हांगा बंद पडटा तेन्ना लोकांचे यो वच करपी लोकांचे खूब त्रास जाता एक ट्रक ह्या जाग्यार जवळ जवळ म्हाका दिसता 8 दीस जाले 1 तारखेसून तो बंद पडलेलो आसा आनी यो वच करपी लोकांक खूब त्रास जाता ट्रॅफिक दोनी सायडीच्यान ब्लॉक जावन उरता तें सोडात पूण रातचे हांगा इतले डेंजर जाता 2-3 लोक जे आमकां सांगले लोकांनी की काल रातचे ते मरपा वाचले थंय एक्सिडेंट जावन ऑथॉरिटी इतली सुस्त आसा की कित्याक हेजें सॉल्युशन काडून हो कितें तरी मशिनरी यूज करून सायडीक हाडून म्हणून कळना आतां हेजें कितें आमी आयकलां कितें काम चालू जालां आनी हो चालू जावपाचो आसा म्हणून पूण हो 8 दीस जाले हांगा ट्रक पडून आसा लोक अशें म्हणटा की कोण तरी हांगा जीव वचपाची वाट ऑथॉरिटी पळयता काय म्हणून